आतांच मातसो वेळ जालो आमी चीफ सेक्रेटरीक मेळपाक गेल्ले आनी चीफ सेक्रेटरीक आमचे जे ऑब्जेक्शन आसा अर्बनायझेशन ऑफ विलेजीस. आतां आमच्या गांवांत नेवरा गांवांत आमच्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत, आगासायम विलेज पंचायत जावं गोवा वेल्या विलेज पंचायत, ह्या 3 विलेज पंचायतीच्या अंतर्गत अर्बनायझेशन जो अर्बन एरियाज आसा ते नोटिफाय करपाचे हे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे थ्रू ऑफिशियल गॅजेटाचेर येयल्लें आसा. आनी हे येवपाचो कारण कितें? आतां तुमी पळयता गोंयभरान व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येत आसा. गोंय सोंपता, गोंयकार काबार जाता, उदक सारकें मेळना, पावर सप्लाय सारकी ना, पावर सप्लाय फ्लक्च्युएशन जाता, सिवरेज सिस्टम सारको ना, आमी पळयता रस्ते सारके ना. आतां रस्ते आमकां ते जे आसा रस्ते ते आनीक बारीक आसा आनी ते व्हडले करपाक सोदता, लोकांची घरां मोडपाक सोदता, देवळां मोडपाक सोदता, चर्ची कॉपेलां हेय मोडपाक सोदता, मॉस्क हे मोडपाक सोदता. आनी हो सरकार जो आसा हो अंधाधुंदीन लागलेलो आसा आमचे गोंय काबार करपाक. आनी त्याच हितून तेंच्यांनी 56 विलेजीस गोंयभरांतल्यो ह्यो अर्बन विलेजीस, अर्बन एरियाज म्हणून नोटिफाय केल्ल्यो आसा, घातलेल्यो आसा. आतां हे जेन्ना आउट केलें तेन्ना आमकांय शॉकिंग जालें, कित्याक ज्या तरेन गोंय काबार जाता तितून हो आनीक नेल इन द कॉफीन म्हणटा पळय त्या भशेन हे दिसून येयलें. आनी तेकाच लागून आमी आमच्या सायडीच्यान एक ऑब्जेक्शन लेटर रेडी केलें आनी तें ऑब्जेक्शन लेटर सबमीट करपाक चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसांनी आमी सबमीट केल्लें आसा. तशेंच आमी आयज चीफ सेक्रेटरीक सबमीट करपाक गेले. चीफ सेक्रेटरीक एक्सप्लेन केलें की बाबा अशें अशें जाल्लें आसा, हें तुमी फाटीं घेवचें म्हणून. आनी ते जाले नंतर तेका हांवें तें मेमोरेंडम घेवन एक फोटो काडयो म्हणून सांगलो. एक कित्याक लागून लोकांक कळपाक जाय की आमी चीफ सेक्रेटरीक हें सबमीट केल्लें आसा म्हणून. आतां जेन्ना हांवें तें तेका सांगलें तेणें एकूच उतरान डायरेक्ट म्हणपाक लागलो म्हाका की आमी ब्युरोक्रेट, आमी फोटोग्राफ घेवपाक शकना. आतां हेजें म्हणणें कितें? आमी ब्युरोक्रेट हे फोटो घेवपाक शकना. आयज हो चीफ सेक्रेटरी म्हटल्यार स्टेटीचो सगळ्यांकून व्हडलो ऑफिसर, ज्या ऑफिसरान गोंय सारकें चलोवपाक जाय. गोंयचें जे विजिलन्स आसा हो चीफ विजिलन्स ऑफिसरूय लागता. हो चीफ विजिलन्स ऑफिसर असल्या कारणान कितेंय कागाळ आसा जावं कितें ग्रिवियन्सीस आसा जावं दुसरे आमच्या ग्रिवियन्साक सेलाकूय तो हेड करता. सो अशे खुबशे कॅबिनेटाक तो सेक्रेटरी म्हणून हेड करता. सो हे सगळे डिसिजन जे आसा हेज्या अंडर येता, चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर येता. आनी ही इज अ सिव्हील सर्वंट, म्हटल्यार जेन्ना म्हटल्यार लोकांचो सर्वंट तो, अशें न्हू की बाबा तेका राजा केला. आयज जे सिव्हील सर्वंट आसा, जो ब्युरोक्रेट आसा, हे ब्युरोक्रेट आयज तांकां कशें दिसपाक लागला की ते राजा जाल्या. तांकां कोणूय कितें म्हणटा ते कितेंय करताले ना, आमकां काय लागना, ते मिनिस्टरांक लागता, ते कॅबिनेटाक लागता, ते आनी कोणाक लागता. पण जे डिसिजन मेकिंगान हे सहभागी जाता, आयज ते कितें फायली आसा, कितें आसा हे हेंच्या थ्रू पास जाता. आतां हे जितलें सगळें जालें, आयज हे ऑफिसर येयल्या हांगा आपणाची मनमानी करता त्या पद्दतीन दिसून येयल्लें आसा. कित्याक एक सादो तांकां फोटो म्हटल्यार हे तुमी पळयता आसतले बाकीचे जे हे आसा म्हटल्यार कितें आसूं, फंक्शन्स आसूं, प्रोग्राम्स आसूं, तेन्ना हे ऑफिसर अटेंड करता. सो तेन्ना तेंच्यान सांगपाक जाय आसतलें न्हू की बाबा आमी ऑफिसर, आमी ब्युरोक्रेट्स, वी कांट अटेंड द ऑफिस, वी कांट बी ऑन द फोटोग्राफ, वी कांट बी इन द सेलिब्रेशन. आमी कितें सेलिब्रेशन करता तितून सहभागी जावपाक शकना बिकॉज वी आर ब्युरोक्रेट्स, वी आर सिव्हील सर्वंट्स अशें म्हणपाक जाय आसलें न्हू. मात ते कितें करता, ते थंय सगळ्या कडेन आसता. पण जेन्ना एक ऑपोजिशनाचो आमदार, एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह एक मतदारसंघाक रिप्रेझेंट करता, त्या मतदारसंघाच्यो 3 विलेजीस बांबोलीम आमची गोवा वेल्या आनी मर्कुरीम ह्यो 3 विलेजीस जेन्ना तुमी नोटिफाय करता, कोणाक तुमी विचारून नोटिफाय केल्यो? आमकां काय तुमी विचारूंक ना. तुमी डायरेक्ट तो नोटिफाय केल्यो आनी तुमी कितें केलें की नोटिफाय करून तुमी आयज त्यो आउट केल्ल्यो आसा. सो हे सगळें जालें म्हणटकूच विलेज पंचायतीक कोणाक कळूंक ना, कोणाकूच सांगूंक ना. सो हें जावन बसून तुमी वयल्यान सांगता की तेन्ना आमकां फोटोग्राफ घेवपाक ना, आमकां अलाउड ना. अरे तुमकां बाकीच्यां कडेन आयज भायरसून कोण कोण येता, व्हडले व्हडले हे येता, कंपनीज येता, मेमोरेंडम दिता तुमकां, MOU सायन करता जावं आनी कितें आसूं, हें सगळें करपाक तुमकां चलता. आमी गोंयकारांनी आयज चिंतूंक जाय हे कोणा खातीर काम करता. हे गोंयकारां खातीर काम करता काय हे व्हडले माफिया येयल्या तांकां लागून काम करता, बिल्डर माफिया येयल्या तांकां लागून काम करता. ह्या चीफ ऑफिसरांक जे चीफ सेक्रेटरी आसा तांकां
जो कॅडर कंट्रोल ऑथॉरिटी आसा हेंच्या थ्रू तांकां डिप्लॉय करता. जेन्ना हे कॅडर कंट्रोल ऑथॉरिटीज आसा त्यांच्या थ्रू हांकां हांगा ह्या स्टेटीन डिप्लॉय केला, तेही ओथ घेता की बाबा आमकां लोकां खातीर आमी सर्व्हिस दितले. आयज हे कोणा खातीर सर्व्हिस दिता? गोंय आमचें माणकुलेंचें गोंय, हें गोंय आमी राखपाक जाय. आयच्या दिसा आमकां अशें दिसून येयल्लें आसा, तुमी पळयता आसतले ग्लोबल वॉर्मिंगाक लागून पावस सारको पडना, पावस डिले जाल्लो आसा. आमी पळयलें की ह्या वर्सा सगळ्यांकून चड गरमी जाली आनी गरमेक कारणाक लागून लोकांक खूब त्रास जाले. उदरगतीच्या नांवान जावं डेव्हलपमेंट करता म्हणटा आनी व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी, कन्स्ट्रक्शन, मेगा प्रोजेक्ट्स गांवांत येत आसा. गांव आमचे सोंपले. आयज जेन्ना आमचें गोंय ल्हान, तितून सिटी आसा, कॅपिटल सिटी आसा पणजी, बाकीच्यो सिटीज आसा, आनी तुमी आनीक अर्बनायज करपाक सोदता. हेजे आमी रेझोल्युशन अर्बनायझेशनाचें रेझोल्युशन बसून घातलेलें की आमकां अर्बनायझेशन नाका म्हणून, विलेजींनी नाका म्हणून. सो हो सरकार, बीजेपीचो सरकार मुखेली हेडेड बाय चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी तेजे यंत्रणा, आतां रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट जो बाबूश मुन्शरादाक लागता, तेंच्यांनी चिंतपाक जाय की बाबा तुमी खंयच्या आदाराचेर हें घेतलें. जावं टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेक लागता, हेंच्यांनी कित्याक लागून चिंतूंक ना की हे असो हो जो स्टेप घेवपाचो कारण कितें आसलो, हें केन्नाच एक्सप्लेन करूंक ना. लोकांक विलेजीन येवन तुमी अवेरनस करूंक ना, ग्रामसभेक हें घालूंक ना, पूण तुमी डायरेक्ट हेजेर डिसिजन घेतलो. कारापूर सारको गांव, तो गांवांत येदो व्हडलो प्रोटेस्ट चलता, थंय गांव म्हणून ते सगळे लोक उलयता, थंय तो गांव बसून तुमी अर्बनायज केलो आनी 70रीचो होंडा म्हणटा तोय गांव तुमी अर्बनायज म्हणून दाखयला आसा. आतां आमी गोंयकारांनी चिंतपाक जाय, हो बीजेपी सरकार करता ते सारकें करता काय रॉंग करता? आनी सारकें करता जाल्यार कसले पद्दतीन सारकें करता? आयज हे डिक्टेटोरियल हितून गुंतलेले आसा अशें तरी दिसता की कमांडर तेंचे आसता, ते कमांडर आपणाक जाय तशें करता. कोणाक उलोवपाक दिना, कोणाक फोटो काडून दिना, कोणाक काय सांगपाक दिना. तुमी हय बरें म्हणटा आनी काडटा आनी सायडीक दवरता, मेमोरेंडम दवरता आनी सायडीक मारता. आतां हें जितलें गोंयांत घडलेलें आसा, आयज प्रत्येक म्हणल्यार सामान्य गोंयकार वचोन बसून तेका मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातलें. आयज मुखेलमंत्री, चीफ मिनिस्टर बसून आसलो नाल्यार तो मेमोरेंडम घेता, फोटो काडटा, वॉट एव्हर, पूण बाकीचे मिनिस्टर येता ते फोटो काडटा. बट ब्युरोक्रेटांक प्रॉब्लेम कितें आसा? आयज ब्युरोक्रेटांक प्रॉब्लेम कितें जाला की बाबा हे सादे जे मेमोरेंडम म्हणजे लोकां खातीर आसा, हे म्हाजे पर्सनल मेमोरेंडम नासले, हे लोकां खातीर आसले. हे ऑब्जेक्शन लेटर आमी रेज केले कोणा खातीर? लोकांचे, आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसी मतदारसंघाच्या लोकांक रिप्रेझेंट करून हांव गेल्लो. आमी गोंयकारांक रिप्रेझेंट करून हांव गेल्लो. काय हेंकां गोंय विकून काबार करपाक जाय, हेंकां गोंय सोंपोवपाक जाय, हेंकां डिलींग करपाक जाय, हे गोंयची सगळी सर्वनाश करपाक जाय? हो परत प्रश्न पडटा. आयज गोंयकारांनी गोंयकार चिता की बाबा आमचो सेम हे दवरितले, आमचे राखणदार, आमचे रक्षक, आमचे जे राखूंक दवरिता इतले वर्सां, ह्या आमच्या जाणट्यांनी पुर्वजांनी आमचे गोंय राखून दवरिल्लें आसा, हे गोंय उरतलें काय कितें? आनी समज हे परत अशेंच करपाक लागले नाल्यार हेच चालू उरतलें. परत आमी गोंयकारांनी परत हेंकाच मतां मारली नाल्यार हेच चालू उरतलें आनी हेच चेंज जावपाचें ना. आमकां झगडत रावचें पडटलें. आयज तो म्हाका ऑफिसांतल्यान भायर, तो डायरेक्ट भायर सरलो, कॅबिनांतल्यान भायर सरलो. कॅबिन कोणान केला? कोणान? ह्या सरकाराचे, म्हटल्यार आमचे टॅक्स पेयर, गोंयकारांचे पयशे, टॅक्स पेयर पयशे. आयज तुम्ही सगळे जीएसटी घेता, वॅट घेता, बाकीचे टॅक्सीस घेता, सगळे एक्सायज टॅक्स, बाकीचे सगळे A to Z टॅक्स घेता, आणि ह्या टॅक्साच्या पैशांचेर ह्या ऑफिसरांक, ह्या ब्युरोक्रेटांक पगार मेळटा, पयशे मेळटा. आमचो रेव्हेन्यू कितलो चोयता. आयज ह्या ब्युरोक्रेटांक लागून गोंय काबार जाला. तुम्ही ब्युरोक्रेट जे आसा तेणेन खरें म्हटल्यार सारकी देखरेख करपाक जाल्लो. रेव्हेन्यू शॉर्टफॉल खंय जाले, आयज रिणान पडलेले आसा. 35,000 कोटी रीण गोंय सरकाराचेर आसा. नाल्यार हे कित्याक लागून ब्युरोक्रेट उबे रावना? ते कित्याक लागून ते सारखे करना? आणि सिंपल गोष्ट आसा, आमी गोंयकार चिंतूंक जाय. गोंयकारांक प्रत्येक वेळार आवाज करचो पडटा, प्रोटेस्ट करचो पडटा, उलोवचें पडटा, सांगचें पडटा, बोवाळ मारचो पडटा. आणि हेच समज करीत रावले जाल्यार गोंयकारांची उदरगत कशी जातली? गोंयकारांची उदरगत जावपाची ना. गोंयकार काबार जातलो आणि गोंयकारांक सादे फाल्यां खारें वचून खावपाक मेळपाचें ना. आयज सगल्यो न्हंयो पिड्ड्यार करून उडयल्या तुमी. जुवारी आसूं, मांडवी आसूं, सगल्यो दोनूय न्हंयो, बाकी सगल्यो न्हंयो पिड्ड्यार जाल्या, पोल्युटेड जाल्ल्यो आसा. आनी नुस्तें वचून मेळपाना, फूल पोल्युशन खावचें पडटलें. आनी ह्या तितून हांव परत एकदां गोंयकारांक मागता, ज्या ज्या गांवांनी असो
विशय जाता आमी एकजूट जावपाची गरज आसा आणि ह्या जे ब्युरोक्रेट आसूं खंयचे ऑफिसर आसूं हांकां ओगी रावपाचें ना. कित्याक ओगी रावपाचे? हे आमचे सर्वंट, हे कामाक आसा. हे हांकां आमी माथ्यार हे आतां माथ्यार बसल्या कित्याक लागून हे आमचेच मिनिस्टर आसूं हे मिनिस्टरान हांकां माथ्यार बसून दवरला. हेंच्यांनी आमची कामां करपाक जाय ना की आमकां शाणपणां सांगपाक जाय. सो हो सरकाराचो अपयश ठरलेलो आसा. जो गव्हर्नन्स म्हणटा सरकार म्हणटा पळय गुड गव्हर्नन्स दितले, खंयचो गुड गव्हर्नन्स? हांगा सादे आमदारां वांगडा एक मेमोरेंडम सबमीट करता तेन्ना फोटो मारपाक समज भियेता जावं काडूंक सोदिना जाल्यार हितूनच कळटा की कितें तरी गोलमाल आसा. कितें तरी गोलमाल आसा जितून हे सगळे इन्व्हॉल्वमेंट दिसता. एक चीफ सेक्रेटरी तेजेर कितें कितें हे आहलें तें कळलें तेन्ना ताका भायर पडलो. आतां हो दुसरो येयला आनी ते सगळे तशीच गुंतवणूक चालू आसा. हेकाच लागून असली चालू म्हाका तरी दिसता. आनी आमी गोंयकारांनी हे चिंतूंक जाय हांकां माथ्यार बसोवचें न्हू. हांव हांकांय बरयतलो, गव्हर्नराकूय लेटर बरयतलो की बाबा हे जे चलयला हे सर्वंट काय हे आमचे राजा जाल्या थंय ऑफिसांनी बसून. मागता गोंयकारांकडे एकजूट रावया आणि गोंय वाचूया. थँक्यू.